रनिंग शूज गाड्यां घालून हांव भायर सरला वचपा बिचीर. आज जाल्लें ईद आनी आम कितू जाणांगे बिरयानी खावपा आसलो ती आमकां खबर नासली. सो हांवें चिंतलें बिचीर वचोन पयलीं कॅलरीज बर्न करया आनी तो मुगे आसलेलो बेस्ट डिसिजन, कित्याक मागीर जितो आमी बिरयानी आनी शिरकुर्मा बी खायला न्हू तें तुमगे व्लॉगा मुखार कळटलें. आमी बिचीर धांवपाक 7 स्टार्ट केलें. हे टायमार चड लोक आसना आनी वोतूय तितू पडना, सो धांवपाकूय बरें सो. आज मुगे धांवपाचो पयलो दीस आनी पयले दिसा हांवें 6 किलोमिटर केले, not bad. धांवपा पयलीं आनी धांवून जायन स्ट्रेचिंग व्हेरी इम्पॉर्टंट. स्ट्रेचिंग केलें आनी आमी भायर सरले वचपाक घरा. 6 किलोमीटर्स बरें. माफ केलो, माफ कर. Yes. Finally Arbaz Syed's place. Yes. मंदिर के पीछे मिलते हैं. आनी हें सगळें तेणें केलें खंय. हांवें केला दिसता म्हणटा. Thank you. आयची स्पेशल बिरयानी, रायता आनी हें कितें, हें कितें beef. God, such beautiful food. First biryani, first house अरबाजालें first biryani. आतां आनी 3 घरां वचपा जाय आमी. बुशू बेबी घेवन भितर गेला आतां म्हणून आमगे बिरयानी काबार करूं. अदू है ना bottle Plate one, first visit. Yeah. Is a First house Arbaz's place. Special friend. Very happy to see you. Eid Mubarak. Thank you, thank you. चल येता या, सी you. Eid Mubarak, Eid Mubarak तुमको. Second house, second friend, Wahid. Best friends forever. Where is the handi for the biryani? Handi is at his place only. From there I pick up. No, to take तूं व्हरपा हाडली न्हू. Take only I'm saying. Everything मग हांडी हाडपा नाका, ती हांडी दिता म्हाका. मान नवाजी करते हुए आहे तू, टेंशन घेनाका. More biryani, more raita and more chicken. पूण हे पाटी we are trying to reduce. अशें ऑलरेडी एकलें बिरयानी खावपाक गेलें. सो बिरयानी तें भरपूर दिल्ली, but we are trying to eat less, कित्याक आमकां आनी फ्रेंडा घराक वचपा जाय आनी इतू खावपा जावपा ना. बट भरपूर टेस्टी आहा बिरयानी. एक चोय चिकन गया रे. वाहिदागे घराक बिरयानी खाता, इतू टेस्टी आहा. वाव. ईद ईद मुबारक. विश करा, विश करा, विश करा. Third house. Yalla, sheer khurma at the third house. Yeah. आमी बिर्याणी खायन आमी काजरा गेला आनी काजरा एश करून बसून हांवें. Biryani at the third house. My God, I can't take one. All you waited for this biryani actually. आनी भरपूर जाली, ताका लागून हांवें कितें केलें, भैयाजा सांगिल्लें पार्सल कर, कितें ही बिरयानी मिस करपा जायना. हांव हाल पासून उठोन खाता ती. ही best. Thank you. आयज वॉक करपा वयता आमी. फोर्थ हाऊस. आज सध्या आमी the fourth house. Last house. And with our plate already. आतां म्हाका खबर ना हाल आमगे वेट 4 किलो वाडतो पळय, एक एक किलो खायला. You are going for a jog tomorrow. Take I me have also to go with you. for a jog. This frog. Final sweet custard for the day. हेजे आमी सोंपयता आमगे दीस आनी फाल फुलयता सकाळीचे. बाय, सायन आवट.